Welcome back to Ingwa News. Following reports of drinking water crisis in Talsai, Deputy Collector Milindra Velip, along with officials from various departments, visited the village to assess the situation. Authorities directed immediate cleanings of wells and announced temporary relief measures, including installation of 2,000-liter water tank supplied through a borewell source. Villagers welcomed the intervention and expressed gratitude for the prompt response from the administration. कळ्ळें ते उदक मेळना पूण न्हू आतां बायचें पिवपाचें हेजेर आतां आमचे कडच्यान तुमकां कितें जाय की पिवपाचें कितें केल्यार हांव सद्याक तरी कशें आहा हांव ऑलरेडी सरपंचा कडेन बांयच्या संदर्भान उलयलां कळ्ळें न्ही तांचे कडेन हांव काल जसो तुमचो तशें की म्हाका मिडिया थ्रू जेन्ना हो विशय आयकलो हांवें ऑलरेडी तांकांय डायरेक्शन दिलें की तांगेली जी पायपलायन्स न्यू घालपाची आसा ती लायक फायनल स्टेजीर आसा एक फ्रेश उदकाची सद्याक टायम बींग जर तुमकां आसा जाल्यार कितें केल्यार आमकां आतां हांगा सोल्युशन मेळूं शकता आमकां तुमी कितें करपाचें हांगा हे फिल्टरां उदक सोडपाचें आनी वयर टाकी बांदून दिल्यार आमकां हें आसा खंय वयर ती वयर तेणी हें कोण तो कोण घेता प्रसादान आमकां ती हें केल्लें टाकी बांदली उद्घाटन करून तितून आतां इलेक्शनां हें जालें पळय मागीर तो करूं येवना पळय तो विशय कशा पळय तें कशा की सद्याक कशा की एक टाकी बांदतली तेका काही प्रोसिजर आहा ती परत कशें एस्टिमेट करपा जाय हें करपा जाय हांव कशें म्हणटा की तो टेंडरींग तुमगे पायपलायन सगळी घरां कनेक्टेड आसतली म्हणटी हय ती आसा ती फायनल स्टेजीर आहा आतां परत तुगेले टाकी बांदपाक एस्टिमेट कर हें कर ताका वेळ वयतलो सद्याक कशा की सद्याक आमकां पिवपाक आमगे घर चलोवपाक आमकां कशें कितें जाय आमकां उदक जाय कळ्ळें न्ही सद्याक हांगा आनी एक एडिशनल टाकी हाडून जर टँकरान आमी भरली जाल्यार टेंपररी तरी म्हाका दिसता एक थोडीफार तेजी समस्या आमगेली कमी जावं शकता कित्याक आतां सपोज ही भरलेली आहा आतां तुगेले बोरवेलाक उदक जर आसा आतां ती भरलेली जर परत चालू जाल्यार उदक व्हांवून वयतलें सपोज तेका आनी एक एडिशनल जर टाकी जर बसयली कळ्ळें न्ही एटलिस्ट थोडे फार आमगे पिण्याचो सुद्दां जो विशय आहा कपडे म्हण तूं व्हळान धुता किंवा बाकीचो तो विशय पिण्याचो विशय तरी सॉल्व जावंक म्हाका तर दिसता हे जाता नॉर्मल आमचे कसं प्रोसिजर आसता रँडम आमी घेता सॅम्पल लास्ट इयर घेतले आसा आमी आनी काल पयरय घेतले आसा आमी टेस्टिंगान धाडला आज आमी डेप्युटी कलेक्टरा बरोबर आसा आमचे इंस्ट्रक्शन आसा की जॉयंट सॅम्पल घेवचो सो आमी आजूय सॅम्पल घेतले आनी परत धाडटले टेस्टिंग हेजे पयलीं घेतलें उदक घेतले आसा पिवपा सारकें आसा कांय इश्यू ना आणि लोक कितें म्हणटात की कितें तरी तेलकट येता म्हणटा बोरिंगाचें उदक नॉर्मल कशें आसता मार्च एप्रील मे आसतली तेन्ना उदकाचो सोर्स डिप्लेशन आसता बोरिंगा सो तेन्ना मातसो एक जावप हे टेस्टिंगाचे रिपोर्ट कळटलोच कितें आसता आनी तेजे प्रमाणे आमी कितें आसता डिसायड करतले दोन इश्यू आहा एक आमदाराक टार्गेट केला आनीक तितून भितर एकूच मिडिया वचून तें कितें तरी हें करता आनी तो देखून एक असलो यूट्यूब चॅनल वचून तें डिफेम करपाचें म्हाका दिसता प्रयत्न करता नो डावट जेन्युअन इश्यू आसा उदकाचो पूण तो कसलो बांयचें उदक बोरवेलाचें न्हय हांगा आतां आमी पयलें तुमीय पयलें कलेक्टर साहेबांनीय पयलें आनी बाकीचे इतर लोक येयले तेणीय पयलें हांगा बोरवेलाक उदक ना म्हण ना बोरवेलाक उदक आसा बांयकूय उदक आसा पूण बांयचें उदक आसा तें DDW डिपार्टमेंटा अंडर येना बांय आसा ती मेंटेन करता WRD डिपार्टमेंट सो बांयचें उदक आसा तितून भितर DDWचो कसलो एक पंप सुद्दां ना आतां बांयचे लोक उदक खाता ते तांकां खबर आसून सपोज ते खाता जाल्यार तेंचो तितून भितर आमी कोणाक दोश दिवपाक शकना पूण जेन्ना बोरवेल सामकोच ड्राय पडटा 24 वर बोरवेलाक उदकूच येयना जाल्यार तूं खाता म्हणटा तेन्ना आमी म्हणपाक शकता बाबा तेंचे कालकूत तांकां सरकारान तेंचे खऱ्यानूच अन्याय केलो म्हणून आतां हे बोरवेलाक म्हाका दिसता ऑन ह्युमॅनिटी ग्रावंड ही टांकी सुद्दां हांवें आयकल्ले भशेन सुभाष फळदेसायानूच तांकां बसोवन दिल्ल्यो आनीक हांगा फिल्ट्रेशनाचोय बी प्रोसेस केला पूण जेन्ना हेका उदकाक बोरवेल जें उदक येता तेजो हांवें पळय लास्ट इयराचो रिपोर्ट सुद्दां म्हाजे कडेन आसा तळसाय विलेज हांगा मार्क केल्ले आसा आनी हो रिपोर्ट पळयलो जाल्यार हितून सगळे पॅरामिटर जे आहा ते नॉर्मल आसा हे उदकाचे सॅम्पल कलेक्शनाचे आनी आतां कोणाकूच दुबाव नाका ओके लोक म्हणटकच मनशाक केन्ना त्रास जावपाक येना सरकारूय हेजी काळजी घेता आमचो मिनिस्टर करून इतली रुरल एरिया इतली वास्ट एरिया आसतना खंयच्या हितून पावनासतना रावना सगल्यांक तो पावता आनीक आयज तरी आसतना हे सॅम्पल टेस्ट आमी डायरेक्ट जे बोरवेलाचे आसा तेंय काडलां आनीक तें आतां रिपोर्ट येतलो आनी तितून भितर कितें वयर सकयल आसा जाल्यार सुद्दां आमची तयारी आसा तांकां उदक दुसरें हें दिवपाचें एज पर द डायरेक्शन ऑफ डेप्युटी कलेक्टर बरें उदक दिवपाचें थ्रू टँकर आतां कितें आसा
बोरवेलाक जे आतां सद्या उदकाचो लेवल देंवल्लो आसा त्या कारणान हें आतां उदकाचो मातसो प्रॉब्लेम आसा हो हांगाच ना. आनी गोंया भितर आमची हे डिविजना अंडर म्हाका दिसता 25 बोरवेल आसा. म्हणल्यार जें डिविजन 6 जें आहा तितून भितर सांगे एकूच कॉन्स्टिट्युएन्सी येयना. तितून भितर सांगे, कुडचोरे, सावड्डे, मागीर काणकोण ह्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी येता. तितून भितर ज्यो ज्यो थोडी एरियान हें आहा तितून भितरूय बोरवेल आसा. बोरवेलाचें सॅम्पल टेस्ट सगळें आमची डिपार्टमेंट करता. हें आतां आमच्या इंजिनियरा कडल्यान आमकां कळून येयलां. आनी तितून भितर बोरवेल म्हणटा ह्या एकूच गांवांत असो ना. बोरवेलाचे लोक दुसऱ्याय गांवांत लोक उदक पिता. तूं कितें सांग सगळें राजकारण चल्लां मग उदका आतां कितें जाता एक 4.5 वर्सां लोक कांय उलयना आनी आतां अकस्मात ते सो मेनी इलेक्शनाचे तोकार जेन्ना पावता तेन्ना कितें तरी उलयता म्हणटकच दूख जाता. कित्याक इतलें करून कोणाचेर आमी बेश्टेच वचून फाराक केलें आनी नांव पिड्यार केलें आनी कोण करता तेंकाय बी ते इंजिनियरींग लोक बाबडे तेय काम करता. हितून भितर आमदार मिनिस्टरूय न्हू ते दीस रात इंजिनियरूय काम करता. तेंचेरूय बी बेश्टी विनाकारण बाबा डावट वयता कोण काम करता आसतना तेंकाय लोक दुसरी नदरेन पळोवपाक लागता मागीर. सो हितून राजकारण असं म्हणपाकूय शकता दुबाव ना. कित्याक हें आतां लास्ट 6 म्हयन्यांचूच कितें जाता इतली 4 वर्सां कोणूय येवं नासलो उठून आनी 4 वर्सान ती एकूच मिडियाक वचून ते रिपोर्ट कित्याक दिता. म्हळ्यार खंय तरी ही मिडियाक हांवें ह्या दिसान पळयल्या. हांव आतां आय एम सॉरी टू से बट ही मिडिया यूट्यूब चॅनल कितें आसा पळय तेका म्हाका दिसता आमचेय कडल्यान तेणी क्रॉस बायट घेवपाकूय जाय कितें आसा तो. आनी आतां ही रियलिटी दाखोवपाक जाय. तुमी जर पळयलें आसता वयर टांक्या सुद्दां चड तुमी चडले तें आमी पळयलां. तुमकां उदक थंय दिश्टी पडलां. तुमी थंय उदक येता तें पळयलां. तुमच्या मुखार सॅम्पल काडलां. हांगा फक्त कितें आसा ती एक 12 मिनटान टांकी भरता. टांकी आसा ती 1000 लिटराची आसा. 12 मिनटान भरले मागीर ताका मातसो गॅप दिवपा पडटा. एक 20 मिनटाचो 25 मिनटाचो गॅप दिवपा पडटा. परतून बटन मारल्यार परतून तेजे तितून जोरां उदक भरलें परतून उदक चडटा. सो हितून भितर फक्त आतां आनीक कलेक्टरान सांगलां आनीक टांकीचो अरेंजमेंट कर म्हणून. पूण अशें ना की उदक बोरवेला ना म्हणून. आतां टेस्टिंगाचो कितें डावट आसा तो फाल्यां कळटलो तुमच्या मुखारच कळटलो. पूण हो जो आतां लास्ट इयराचो रिपोर्ट आहा तितून भितर तुमी पळयलें जाल्यार सगळे पॅरामिटर नॉर्मल आहा.